आज एक्चुअली एक प्रोग्राम हिंगा ऑर्गनायज केलो आमचो फिशरी सर्वे ऑफ इंडिया। आमकां चड बरें दिसलें की हो प्रोग्राम अवेरनेसाचो प्रोग्राम तेणी ऑर्गनायज केलो हिंगा। आनी हे प्रोग्रामाचेर आमी हेजेर पयलेसान आमी वावरत आहा आनी आमी सगळे आमच्या मेंबरांकूय सांगत आहा की जितले साफ दर्या दवरता तितले आमकां बरें। जावं प्लास्टीक जावं कितें जाता, जावं शिरकोन उरता तेका कासोय शिरकोन उरता। जाय ते आमच्या मेंबरांनी रिलीज केले जे कासोय शिरकोन उरलेले ते। सो एवरी नाव एंड देन अशें ना की आमी हेजेर लक्ष दिना आनी आमकांय जाय ही जेटी क्लीन जालोली, सारकी क्लीन दवरलेली, जावं भायर क्लीन आसलेले। आयज ते येयले आमचे बारा आनी मेळोन आमी हो एक प्रोग्राम केलो आनी बरें दिसलें। आनी आमचे पयलोसान मेंबराक आमचे पयलोच आनी मेंबराचे सगळे मेंबराचो आमकां तेंको, कित्याक ते सगळे वावुरता हे सगळे साफ दवरपाक। आनी एक आमच्या मेंबरान एक आमकां सजेशन दिलें की हिंगा जे आमी कितें दर्यान मेवता जावं प्लास्टीक हाडटा तेका एक डस्टबीन कशें दवरचें की ते घालपाक हिंगा आनी व्हरपाक। कितें जाता हाडले आनी हिंगा सायडीन उडयले म्हणल्यार जायना ते आनी सायडीची दर्यो एड आमची पिड्यार जाता। सो वतले मेन जाय। सो हे एक बरें सजेशन आमचे एक मेंबरान दिलें तेंकां आनी तेंकांय सांगलें आनी तेजेर तेणी सांगलें आमकां आमी मेळोन आनी कितें जाता तें बरें करुया म्हूण हेजेर। थँक्यू। It is under Flow Litter project. It is an international project. See, nearly 30 countries are involved in this project to clean the ocean, to save the fishes, as well as keep the livelihood sustainable of the fishermen. So the plastic pollution is very serious issue here. It is not happen within 1 decade or 2 decades. Decade together, centuries together it take for accumulation of plastic in the sea. That is why the Flow Litter project was postulated by IMO, International Maritime Organization, which is under United Nations. So we, India, a lead partner country among the 10 countries LPC in the Flow Litter project. So now our Ministry of Fisheries, we are the lead agency in India. We are taking care of that. So under this ministry, the project, this financial thing will be distributed among several other institutes also. But the Fisheries Survey of India is the main agency for implementing this Flow Litter projects in India. So accordingly, we are doing survey that how much quantum of plastic polluted in the Indian Ocean, Indian EEZ, that and all we will assess. Then we already postulated, our Ministry of Fisheries already postulated the action plan. So that was completed. Now how to implement? Now we are in the stage to implement that Flow Litter project in Indian EEZ. Thank you. सायडीर कितें आहा म्हणटकच ते कितें म्हणटा आतां हे प्लास्टीक जे आहा ते जाण्याक एकल्यान उडोवपा जायना। हेजो म्हणटा तो सारको हें जाता। म्हणजे कितें आहा, प्लास्टीक इज अ व्हेरी डेंजर। हे आनी हे भाशेन आसपा जायना। प्लास्टीक म्हणटा तें उडयलें आनी हे भाशेन तर दवरलें जाल्यार हें सारकें न्हू। सो तेका लागून आयज हें सगळें एकठांय जालें हिंगा हें प्लास्टीक सगळें काडपाक आनी एक मुक्त कशें करप, कित्याक प्लास्टीक उडोवपूच ना अशें। तुम्ही उलयता मातसो स्माइल आसा, तुमकां दिसता हो सक्सेसफुल जातलो? सी, जेन्ना मनीस एक कोणूय तर सक्सेसफुल करपा वयता सो आमी ताका एप्रिशिएट करपा जाय। कोणूय तरी मुखार येता आनी कितें कोत्ता तेन्ना आमचें काम कितें आहा, जो मनीस कोण येता आनी हें तर करपाक मुखार सरता जाल्यार म्हाका दिसता हो आमचो जाण्याक एकल्याचो हें जावन आहा की आमी ताका एप्रिशिएट करप आनी सगल्यांनी हे भशेन करपा जायच। आतां जेन्ना उलयता हांवें जायतें म्हणलें कितें आख्ख्या हे ओशनाचो ह्यो ज्यो बोटी येता, व्हडले व्हडले स्टिमर येता, हे बोटींचो जायते प्लास्टीक जायतो कचरो हे बिचार एकठांय जाल्लो आहा। सो हांवें ताका रिक्वेस्ट केला की जाता जाल्यार फूल बीच आमी क्लीन करुया। तुम्ही पळयतात GNH।